बापाची आणि पुताची आणि पवित्रात्म्याची नावी आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमची सोबी आसू. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, बागीवन फ्रांसीस शावेराचे परबेक आमी तयार जातना आयज नवेनाच्या 7व्या दिसाक आमी पावल्या. आयच्या सेवाधर्माचो विशय बागीवन फ्रांसीस शावेराचे देखीन अंतर करिनासतना सगळ्यांक सेवा दिवया. पातकां वरवीं मनशां मदें अंतर करतल्यो वण्टी मोडून उडोवंक आनी मनशा कुळाक एकचाराच्या आनी मोगाच्या बांद पासान एकठांवंक जेजून ह्या संवसारांत जल्म घेतलो. संवसारांत जियेतना तरेतरेच्या मनशाक तो भेटलो. गरीब, दुर्बल, गिरेस्त, पातकी, विदेशी, धर्मशास्त्री असल्या मदें ताणें आपलो वावर केलो. कोणाच मदें भेदभाव वो अंतर करिनासतना सगळ्यांक समजता ते भाशेन शिकवण दिल्ली. आपल्या 12 शिश्यांक विचून काडटना पर्यंत तांचो वावर धंदो वेवसाय पळयनासतना सगळ्यांक आपलो पाटलाव करूंक आपयलें आनी तांकां फावो तो मान दिलो. निमाण्या जेवणा पर्यंत आपलो घात घेवचो आसलो ताचे पासून ताणें पांय धुयले. असलेंच सेवेचें मोन आमी आपणावंक कोणाच मदें अंतर करिनासतना जेजून केलें तशेंच आमी करूंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां देवाची कृपा मागुया. आतांच आयकल्लो तो विशय मनान दवरून ह्या मिसांत आमी वांटो घेवया आनी आमी कसलीच अंतर करिनासतना सगल्यांची सेवा करूंक आदार ह्या मिसांतल्यान मागुया. तशेंच आयज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार दिवच्या काळजाक फारीकपण दिवपाचो दीस. हे मिसांत भक्तीपणान फारीकपणाच्या मनान बरे भाशेन वांटो घेवया. तशें देवाक आर्गां दिवया. गेल्ल्या म्हयन्यांत आमकां सगल्यांक राखलीं, सांबाळलीं, जिवीन दवरलीं आनी जायतें बरेंपण दिलें, जायते वायटांनी आमकां निबारलीं आनी ह्या नव्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसाक आमकां पावयल्यांत. तशेंच घोडे तुमचे बरोबर आपलो वाडदीस घोडे काजराचे वरोस सुभ आशिर्वाद आमी मागता. जायतीं जाणां तरेचे पिडेक सांपळिल्लीं आसात, कुडीच्या ओतमेच्या जावं हॉस्पिटलांनी घरांनी आमकांच घोडे कसली पीड आसा देवाची खुशी जाल्यार पेखोणी मागुया. तशेंच जायते कडेन शांती इबाडलेली आसा. युक्रेन, रशिया, तशेंच इस्रायल, पालेस्तिनान, सुदान थंय झुजां चालूच आसात. शांतीच्या कुरान शांती हाडूंक देवाक प्रार्थुया. गेल्ल्या वर्साक ह्या माटवांत जायतीं जाणां हाजीर आसतालीं. ह्या वर्सा घोडे नात, ती घोडे मरून गेल्यांत.
तांकां सुखसुर्गीची हांव दिवया तशें आमचे जायते यादनीकूय जायते जाण मरून गेल्यांत तांचो उगडास करून तांचे पासत आमी मागुया तर आमच्या पातकांचो उगडास करुया जी पातकां उतरांनी कोरण्यांनी चिंतनांनी देवाचेर आनी पेल्याचे आमी केल्यांत जायते बरें करून देव आपयता जायते पण आमची सत्या बऱ्याक वापरचे सुवातेर कोणें वायटाक वापरून कोणें आमी वायटूच केलां जाल्यार ओळखून घेवन बोगसणे मागूंक तयार जावया आनी कालत्या काळजान जाल्यार सगळें नाच जोडून देवाचे काकुती व्हडल्यातल्यान म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणिरो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता मोना चिंतून तोंडार उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोर अपराध हे बेसोद घेवन सदांच्या मुरीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणिरो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं सोमिया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोमिया काकूत कोर प्रार्थुया काकू सारा बापा आमच्या पातकां बसत गायिल्ल्या तुज्या पुताच्या काळजा उदेशी मोगाचे ओप्रमी दिरवी तूं आमचेर ओतयताय शेवट पर्यंत आमचो मोग केल्या ताच्या बहुदार काळजाची आमचे जिणेन खोरी भोक्ती करूंक आनी मोगान ताका सोर पातकाचे फारीकपण दिवंक आमकां उदार काळजाची कर हें मी मागता आमच्या समियाच्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवो चलयता सासनाच्या सासनाक दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप दानियेलान म्हणलें रातीं दर्शनांत हांव हें पळयतालो अंत्रोला वेलीं चारूय वारीं व्हडल्या सोमदिराक हालयतालीं त्या सोमदिरांतलीं 4 व्हडलीं आनी जिनसां बासांचीं जनावरां भायर सरलीं पयलें शिवा भाशेन दिसतालें पूण ताका गिदाचे पाकोटे आसले हांव पळयतना ताचे पाकोटे काडले आनी ताका जमनी वेलें वयर उबारलें आनी मनशा भाशेन 2 पांयांनी उबें केलें आनी ताका मनशाचें काळीज दिलें उपरांत आनीक एक दुसरें जनावर हांवें देखलें हें वाशेला पोरी एक बूज वयर करून उबें रावलोलें ताच्या तोंडान दांतां मदें 3 बोरी आसल्यो ताका कोण म्हणटालो उठ आनी जाय तितलें मांस खा हाचे उपरांत हांवें नव्यान पळयलें आनी बिबट्या वागा भाशेन आनीक एक जनावर म्हाका दिश्टी पडलें ताका पाटी सुकण्यांचे 4 पाकोटे आसले 4 तोकल्यो आसल्यो आनी ताका अधिकार दिल्लो उपरांत रातच्या दर्शनांनी आनीक एक दिसणें हांवें पळयलें एक 4थें जनावर हांवें देखलें तें बेसुरवाणेन आनी भिरांकूळ आनी एकदम बोलिश्ट ताका व्हडले लोखंडाचे दांत आसले सगलें चाबून तें पिठो करतालें आनी उरलोलें तें आपल्या पांयां पोंदाक माडयतालें आदल्या जनावरां परस तें वेगळें आसलें आनी ताका 10 शिंगां आसलीं हांव ह्या शिंगांक पळयतना तांचे मदलें एक धाकटुलें शिंग भायर सरता तें हांवें देखलें ताका जागो दिवंक पयल्या तेगांक उमटून काडलीं आनी ह्या शिंगाक मनशा भाशेन दोळे आसले
आनी व्हड बोडाय सांगपी एक तोंड. हांव अशें पळयतां आसतनाच एका जाग्यार शिंवासनां दवरलीं आनी एक जाणटो एका आसनार बसलो. ताचें नेस्पां आवरण हिमा पोरी धवें. ताचे तकलेचे केंस कापसा सारके नितळ. ताचें शिंवासन एका उज्याच्या आगत्या पोरी आनी ताचीं चाकां जळट्या उज्या पोरी. ताचे मुखायली एक उज्याची नोद व्हांवताली. हजारांचे ओजार ताची सेवा करताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक न्याय सभा बोल्ली आनी पुस्तकां उगडलीं. तें शींग सांगतालें त्यो बोडायो म्हज्या कानार सादताल्यो आनी हांव पळयत आसतना त्या जनावराक मारलें आनी ताचे कुडक्यान कुडके करून ताका उज्यांत उडयलें. हेरां जनावरांची पदवी काण घेतली, पूण थोड्या नेमलोल्या काळाक तांकां आनी वेळाक जियोंक दिलें. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनान तेलोवन पळयत रावलों आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा लुगां आदल्याशीं आयलो आनी ताका ताचेशीं व्हेलो. ताका दिलो अधिकार, मोहिमा आनी रायपण आनी सगळ्या परजांचे, राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासणाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजवटकेचें केन्नाच निसंतन जावचें ना. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. सगळीं म्हणुया, ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. पर्वतानो आनी दोंगरानो सर्वेस्पराक वाकडनात. तुमी वयर वाडटात ती तुमी सगळीं सर्वेस्पराक वाकडनात. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणाक. उदकाच्या जोरीनो सर्वेस्पराक वाकडनात. सोमदिरानो आनी जोरीनो सर्वेस्पराक वाकडनात. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणाक. दोरयांतल्या मोनजातीनो आनी उदकांच्या तोल्यानो सर्वेस्पराक वाकडनात. अंत्रोला वेल्या सुकण्यानो सर्वेस्पराक वाकडनात. रानवट आनी गोरवाशी मोनजातीनो सर्वेस्पराक वाकडनात. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणाक. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. गोठ रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक एक वपार सांगली
अंजिराच्या झाडाक आनी हेरां सगल्या झाडांक पळयात. तांकां कोंबऱ्यो फुट्टात तेन्ना गीम लागीं पावला म्हूण तुमकां कळून येता. तशेंच ह्यो सगळ्यो वस्तू घडलेल्यो तुमी पळयतोच देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण जाणू जायात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, हें सगळें घडले बगर ही संसद अंतरची ना. सर्ग आनी प्रितूम सरतलीं पूण म्हजीं उतरां सरचीं ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या भयणी भावनो, बागियोंत फ्रांसिस्काचे देखीन अंतर करिनासतना सगल्यांक सेवा दिवंक आयचो विशय आमकां आपयता. आमकां खबर आसा कोविड-19 ही महामारी आमच्या गोंयांतूय पावली 2020 ह्या वर्सा मार्चांत. आनी हे वेळार आमच्या गवडी बापान सगळ्या याज्ञीक भावांक, बऱ्या मनाच्या मनशांक एक चीट बरयली, लव इन एक्शन. आनीक गवडी बापान आपले काळीज उकडून सांगलें की आमी एकामेकाक सेवा दिवचो वेळ हो. एकामेकाक आमी एकामेकाची चाकरी करचो वेळ हो, पावचो वेळ हो. आनी हे चिटींत ह्या आमच्या गोंयच्या बिस्व साहेबान सगळ्यांक आमकां उलो मारलो. आनी हो उलो आयकोन सबार आमच्या भावा भयणांनी, याज्ञिकांनी, फिरगोसकारांनी मोग कोरण्यांनी दाखोड केलो. आनी हो मोग कोणाक दाखोड केलो काय? न्हूच फकत क्रिस्ती भावार्थ्यांक, पूण सगळ्या मनशांक. जांकां गरज आसा तांकां पावून, जांच्या पोटाक भूक लागल्या, जेवण ना, तांकां जेवण वांटून. हे भाशेन कांय फिरगोजांनी, कांय याज्ञिकांनी, भावा भयणांनी आपली सेवा अंतर करिनासतना दिली. प्रितीच्या भयणी भावनो, असलेंच की काळीज आमचो सोमी आमचे ताय सगळ्या ताय मागता. आनी आमचो गोंयचो साहेब जो हांगा आसा, ताची कूड, ताणें हीच सेवा अंतर करिनासतना भावा भयणांक दिली. धर्माची अंतर करूंक ना, गांवची अंतर करूंक ना, पूण गरज पडून ह्या बागियोतान हांगासर ह्या आमच्या गोंयांत सेवा दिली. 1542 वर्सा 1542 वर्सा जेन्ना आमच्या ह्या गोंयांत उपासमार पडलो, फॅमीन आयलें, तेन्ना भुकेल्ल्यांक ताणें जेवण दिलें. जावं गरजेवंतांक तो पावलो. इतलेंच न्हय, तांची ओतमीक भूक मारूंक आपल्या लागीं जाता तें देवाचें उतर परगटून ओतमीक वाटेन ताणें ह्या आमचे पोरजेची भूक मारली. तशेंच मोलोका हांगासर जेन्ना वशाची पिडा आयली, तेन्नाय ह्या बागियोंत फ्रांसिस्कान ह्या पिडेस्त भाव भयणांक सेवा करून अंतर करिनासतना तांची सेवा केली आनी होच जेजूचो मोग परगट केलो. प्रितीच्या भयणी भावनो, आमच्या क्रिस्ती भावार्थाचें दर एकल्याचें मिसांव हेंच. आनी जेजू जेन्ना आपलो भौशीक वावर सुरू करता तेन्ना हेच आपले मिसांव जेजू परगटता. इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक काडून वाचता आनी जेजू म्हणटा लुकाचें शुभ वर्तमान 4:20, सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला,
गरिबांक बरी खबर दिवंक कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी जुलुमांत आसलोल्यांक सोडोवंक ताणें म्हाका धाडला. आनी हे वेळार जेजू कितें सांगता? जेजू सांगूंक सोदिना फकत विंचलोल्यांक, फकत ह्या धर्माच्याच ह्या गांवच्याक, पूण सगळ्यांक, गरिबांक. आनी गरीब म्हटल्यार कोण काय? जीं गरजेवंत आसात त्या मनशांक. आनी हेच जेजूचें कार्य दर एका क्रिस्ती भावार्थ्याक फावो जाता जेन्ना आमी आमचो बावतिज्म घेता. ह्या दिसा आमी त्रिएक कार्यांत जेजूच्या वांटो घेता. याज्ञिकी, राजकी आनी प्रवादीक कार्य. आनी हेच कार्यांतल्यान आमकां अंतर करिनासतना एकामेकाची सेवा करूंक आमकां जेजू उस्कायता. आनी आमचोय गोंयचो साहेब बागयोंत फ्रांसीस शावियर आमकां उलो करता आनी तोच आमकां देख दिता. प्रितीच्या भयणी भोवनो, आज आमच्या जिवितान भितर सरुया, आमच्याच गोंयांत भितर सरुया. सभार आमची भाव भयणां असलो वावर करतात. ओतोर करिनासतना, धर्म पडेनासतना, गांव पडेनासतना, जात कात पडेनासतना मनशाची सेवा करतात. जशी हांव सुरवेकूच म्हणटालो, जेन्ना महामारी पॅन्डेमीक आमच्या गोंयांत भितर सरलें तेन्ना कितलींच भाव भयणां रेल्वे स्टेशनार जेवण वांट्टालीं आनी दुसऱ्या जाग्यांचेर जंय जेवण मेळना थंयसर भावा भयणांक आदार दिलो, तांची भूक मारली. विचारूंक ना तुजो धर्म कितें, तुजो गांव कितें, तुजी जात कितें, पूण गरज पडोवन ह्या आमच्या भावा भयणांनी सेवा दिली. प्रितीच्या भयणी भोवनो, जेजूय हेच सेवेची मनशां जावंक आमकां आपयतना जेजूनय आमकां देख दवरल्या. आनी जेजून आपल्या शिकोवणेंतल्यान जायते फावट आमकां शिडकायल्यान. केन्ना आमी कोणाक आदार दिवचो? आमकां लुकाच्या शुभ वर्तमानान 10व्या आवेस्परान दोयाड सामारियेकाराची वफार मेळटा आनीक आमकां जेजू दाखोड करता. गोरजेक सांपडला तो पेलो. ओतोर करिनासतना, गांव पडेनासतना आमी ताका आदार दिवचो. आमकां मेळटा जेजू लोकांची 5,000 लोकांची भूक मारता. हे वेळार तांकां कुशीन कुशीन बसयना, तूं जुदेव, तूं खंयचो, हे भाशेन ना. सगळ्याची जेजू भूक मारता. आमी पळयता जेजू पिडेस्तांक बरी करता, कुड्ड्यांक नदर दिता, जिवी करता. तांकां विचारिना जेजू तूं खंयचो, खंयच्यान आयला. पूण जेजू हें बरेंपण ओतोर करिनासतना करता. आज आमच्या गोंयच्या ह्या राज्याचेर नदर मारुया. सोबार बरेपणां आमकां दिसती पडटात, पूण थोड्यो शिकवण्यो आपल्यो कोंबऱ्यो वयर काडटात आनी म्हणटात गोंयचे बायले तांकां भायर रावया, ओतोर करुया. तो क्रिस्ती भावार्थी न्हय, तो ह्या आमच्या गोंयचो न्हय, तो हांगासरलो न्हय. हे भाशेन असल्यो शिकवण्यो आज कोंबरी वयर काडीत आसात आनी आमी असल्या शिकवण्यांक बुल्ल जाता काय हाचेर आमचें लक्ष घालची गरज आसा. तर प्रितीच्या भयणी भोवनो, आज देवाचो उलो आमकां कितें काय? पयले सुवातेर आमी भेदभाव करिनासतना, ओतोर करिनासतना एकामेकाक सेवा दिवया. कोणूय तो मनीस जावं, ताचो गांव पळोयनासतना, जात कात पडेनासतना, दादलो वो बायल पडेनासतना आमी सेवेची मनशां जावया. हें बरेंपण आमच्या काळजांत सगल्यांच्या आसाच, हें आमी वळखून घेवची गरज आसा. आनी हें बरेंपण आमच्या जिवितान, आमच्या काळजान, आमच्या देवान घातलां, हें आमी उगडास धरुया. दुसरे सुवातेर ही सेवा दिवंक जायते फावट आमी म्हणटले ताणें सेवा वो आदार मागलोच जाल्यार हांव दितलो. पूण आंकवार मारया आमकां देख दवरता. जेन्ना काना नगरांत हो सोरो सोंपता तेन्ना आंकवार मारया जेजू सरशी वेता.
व्हंकल न्हवरो ह्या काना नोगरांत आंकवार मारयेची चडशी वचूंक ना, पूण तिणें आपकुशेन तांकां आदार दिवंक चिंतलें. तशेंच आपले मावशे भयणीक जेन्ना ती सेवा करूंक गेली तेन्नाय आंकवार मारयेन म्हणूंक ना तिणें म्हाका आपोवंक जाय, रेकात धाडूंक जाय, ना. पूण आंकवार मारया आपकुशेन ही सेवा दिता. प्रितीच्या भयणी भावनो, आमी आमच्या जिवितांतल्यान आपकुशेन आमीच पयलीं जावन मनशाक सेवा दिवंक आमी वचूंक गरजेचें. तिसरे सुवातेर अंतर करिनासतना सेवा. सेवा न्हयच फकत आमच्या दुडवाची पूण आमच्या मागण्याची. जेन्ना कोणूय गरजेक सांपडटा ते वेळार ह्या मनशाक न्हयच फकत आमचो दुडवाचो आर्थीक आदार पूण आमी ओत्मिकूय पाठिंबो दिवची गरज आसा. जायत घडये आमचे लागीं दिवंक घडना, तरी पूण आमच्यान ह्या भावा भयणांक वेळ दिवंक घडटा, आमचें एक बरें उतर दिवंक घडटा आनी हे भाशेन आमच्यान सेवेची मनशां जावंक जातात. बागयोंत फ्रांसिस्कान आपल्या जिवितान अशेंच केलें. जेजूनय आपल्या जिवितान अशेंच शिकयलें आनी आमकां करून दाखयलें. आंकवार मारया आमची आवय, तिणें आमकां सेवा केली आनी हे सेवे चाकरेची मनीस आपल्या जिविता वरवीं जाली. आमी सगळ्यांनी बागयोंत फ्रांसिस्काचे देखीन अंतर करिनासतना एकामेकाक सेवेची जावंक, एकामेकाक सेवा दिवंक आमकां बापाची कृपा मागुया अशें जावं. मोगाच्या बाबा बिडो जेजू म्हणटालो हांव सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयलां. तर हेंच करपाक तितलें सोंपें न्हय, आगोड. त्याच पासो देवाचो आदार आमकां सगल्यांक नेरूय आमच्यो गरजो ह्या मागण्यांतल्यान बापा मुखार उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पोरजेचे सेवांतल्यान आपले मुन्यारपण चलयतना सगल्या सोवे एक सारकेपणान वागोवन आनी अदीक करून समाजांत उणो मान आसलेल्या सोवे अदीक मोग दाखोवंक तांकां भावार्थाचे दिशेन वाडोवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी सगळे तरेचो भेदभाव पयसावून अदीक करून गरीब दुबल्यांक आनी गरजेवंतांक फावो आसलेल्यो सवलत्यो एक सारकेपणान मेळूंक फावो आसलेले उपाय घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमी क्रिस्ती भावार्थ्यांनी दुसऱ्या धर्माच्या लोकां मदें जियेतना तांचे मदें कसलीच धर्माची अंतर करिनासतना तांकां फावो त्या मानांक लेखून तांचे सोवे इश्टागोतीन जियोवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. धर्म परगोट्टेच्या वावरांत मिसोल आसलेल्या सोमेस्तांनी जेजूचें मन आपणावंक आपलो वावर करूंक जावं शिकोवणीक मोलार, दोतोनीच्या मोलार तशेंच सोमेस्तांच्या भावार्थ्याची आकारणी करतना मोगान आनी सेवेच्या मोनान आपली जबाबदारी पालूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. बोदयाल काकुसारा बापा, तुज्या मोगाचेर पात येवन ही आमची मागणी तुजे मुखार उबारल्यांत आनी गुय जायते आमच्या काळजान आवडी आसात ते तुज्या अनुदाक आनी आमच्या बऱ्याक उपकार जाल्यार शर्ती पावय. क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं
मोजे हात घे मोजे पाय घे स्वीकार कर आता कोशे तुझो मोहिमो बोरकोट करू शुभोबोर सगळ्यांक पिवू तुकाच बाबा सोर मोजे विदा तुका येगाने तुकाच भोगता सोर मोजे तुझेच ते कोरकाशेले Mocha Baba Milo, Yam Chembulidan, Surpudvidar de Baba Pak, Manta Tosli Sabamun Magat. तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिमेत आमच्या नाते भोवीत शुभेच्छा दवा सर्वेस्वर मानून घेऊ Bomogal Bapa, तुझ्या प्रीतीवन पुताच्या काळज सोत्रावर मोग पळून या आमचे बलिदान दोन मानून घे आमच्या ओस्कोतायक लागून आम्ही परतून तुका अवमान करता तर या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विश्वासी मोगाक लागून तुझ्या उदार काकुतीन आमच्या अपराधाचे बोगसणे आमकां दी क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमची सोबी आसू तुमची सोवे आसू आमची काळजां उबारूया आम्ही ती सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणेच्या देवा सोर काळी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो काय दोनी तिचो आनी आमच्याच फायद्याचो जेजून आमचो इतलो मोग केलो की खुर्सार उबारलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो उगवलेल्या ताच्या कळवणांतले बावणे रगत आनी उदक आनी जिबी दितेल्या संस्काराची पवित्र सभेक फुटली जोर सोडवणेचे जोरीन संतोशान तान बागुंच्याक आपल्या बिदालेल्या काळजान सोडवणदार सगल्या मनशांक आपयता देखून आतां दुतां भोगतां संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती मोगान गायता Dolbarazo sorbespor tu Sorgani somsar Volia lucia voi bovar Sorgi tu cazoi soi Sorbespor accinavi बापा खरोच तू पवित्र सगल्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले खोशेन कोस्त मरण सुसुगवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी मोडले ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासोद समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी मुरली तुमी सोमेस घेयात नातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स
नव्या आणि सास्ती कोराचे रोगोत पातकाचे बॉक्सोने मेळच्याक तुमचे पासोत आणि समेस मनशा पासोत ते वारोतले हे म्हज्या उगडासा कोरात. Babartazo gut por gutuya. Ya Jesu ami homudogata ani hekazit le pieta ditle bauti tu voi vovanem sur ami tu ce moro orgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता. अनोजिबीत सोंडो आणि सोडवणेची खास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुणे रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोर सोडीत मुखामोड पडयोंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंखवार मारे देवाची माय सांगाती तिचो पोती बागिवोन जुदे बागिवोन धर्मता बागिवोन फ्रांसीक शावेरा आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची सुवरवी त्याची सुसंगता यास सुताय पवित्रात्मेच्या एकपणान सोरपदवीदार बापा सोरवंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. ज्या जेजून सगल्यांची सेवा केली तो जेजू हांगा आसा आनी थोड्याच वेळा आमच्या काळजांत तो येतलो. ताका घेवन अशेंच आमी करूंक हें आमचे बाप्पा मागण्यांतल्यान कोतकोत्यान मागुया. आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत सदा तुजी संवसाराक जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तायण्यान घडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली कुड्यो आत्मेची आमकां निवार. दोया कुणे जिविता सबस काय शांती पेकोणी बोलाकी आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवशान वत रेखता. तर आमकां जुदार करीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली तूं वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आयज आमकां एक एकल्याक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ
जो जियेतंद्रा चोचलोय ताय सासनेच्या सासनाग आमेन. सुमेची शांती सोनकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे असो. एकमेकाक मोगान जेजूची शांती देऊया. देवाची श्री आमची काबूल कर. देवाची श्री संसाराची पाप कातली आमची काबूल कर. देवाची श्री संसाराची पाप कातली आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुझी कूड रोगोत आता आमी शेवंक बेता ती आमचे जोडटी आनी कास्ताडी ना जावन पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक बावलाकी नको दिवं. ओस तो जेजू सेवा घेवंक न्हय सेवा करूंक आयलो आनी सेवा करून ताणें आमकां दाखयली. आमकांय ताच्या पाटलावदाराक अशेंच करूंक ताणें आज्ञा दिल्या. आनी आपल्या मास्तर रोखतान तो आमकां गोठायन बोळान भरता. बाबार्थां नितोळ काळजान ताची गरज म्हूण आमी शेवता ती आमी सगळीं सुभागी. सुमियाक म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मांत जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यांव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामधी जाणी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्ती प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आज्ञा है. Jełna gieja, bałboj kosi bosa, moja kuri rokta, kosi da dosaja. Jezu ci witam cię, witam cię. Jezu ci witam cię, zawsze ci witam cię.
आमचे दोळे दांपुया आनी ओगेपणी काळजांत जेवलोल्या जेजूचें आसणें अणभवुया आनी काळजाचे कोलायकतान ताका आमी दिन वाचुया. जें तुमी म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानांक करतात तें तुमी म्हाकाच करतात म्हणटा स्वामी. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या प्रिती मोगाच्या संस्कारान आमी वांटो घेतला. ताचे वरवीं स्वयंभाव अर्थ मोग आमच्या काळजांनी पेटय. अशें तुज्या पुता जेजू सरशीं आमकां अदीक अदीक ओडून घे. आनी आमच्या बाबा भयणां सगळीं कसलीच अंतर करिनासतना तूं तांचे समी जेता मुळकून तांची मोगान चाकरी करूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी कालतिकायेन मागता. तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. बसुया. आयज आमचे मोदें मडगांव वाराडांतले ग्रेस चर्च आनी होली स्पिरीट मारगांव हातलीं भाव भयणां आमचे सांगाता आसात. आयच्या मिसाची भेट समोरंबलेल्या फादर लुईस कुतिनो आनी देवाचे उतराची मोडणी केल्ल्या फादर सायमन डिकुना हांकां आमचे दिनवास. तशेंच फादर जो रॉड्रिगीस हाच्या फुडारपणा काल गायनाची मांडावळ करतल्यांक सगल्यांक आमी दिनवासता. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 7वो दीस. दिसपट्टे मिसाचो वेळ 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस. फेस्ताच्या दिसाक मिसाचो वेळ हे परी. सकाळीं 4:45, 5, 6:15, 7:30, 9:15 आनी 10:30 परबेचें मीस. सांजे 1, 2, 3, 4, 5 वरांचेर कोंकणी मिसा आनी 6 वरांचेर इंग्लीश भाशेन मीस आसतले. कुमसाराक तुमच्यांनी बाजिलिकेच्या सांक्रिस्तीन सकाळचे 5:30 ते 11 मेरेन आनी सांजचे 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. फाल्यां दुसरेर आनी तिसरेर फकत सकाळच्या आदसा कुमसारां आसतलीं आनी परबे दिसा कुमसारां आसची नात. फुलां भेटोवंक वा फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात तांणी बाजिलिकेच्या लिटरची डेस्काक वा कंट्रोल रुमा लागीं तुमचो संपर्क सादचो. तुमच्या काशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. कसलीय दुबावी वस्त तुमी पळयतात जाल्यार रोखडीच पुलिसांत कळोवचें. तुमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेचो उमाव घेवन भायर सरतना थंय आमचे दियाक भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यांनी तुमचेर हात दवरून मागणें करून घेवंक जाता. दर सकाळीं 5 ते 6 सांजेचे 6 पर्यंत बाजिलिकेंत पवित्र संस्काराची भोजवण जाता. तुमी थंय जेजू सांगाता वेळ सारूं येता. ह्या मिसांत भक्तीपणांत भाग घेतलेल्या तशेंच हो भक्तीपणाचो वातावरण सांबाळलेल्या सगल्यांक आमचो दिनवास. फाल्यांच्या दिसाक आमी हो दीस म्हत्वाची भयणां पासत भेटयला आनी तशेंच फाल्यां 12:15 कन्नड मीस आसतलें. तशेंच डिसेंबराचे 3 तारखेर आयताराक 11 वरांचेर पुर्तुगेज भाशेन मीस आसतलें आनी 12:15 यात्रेकाराचे मीस आसतलें. हे मीस सोंपतोच कोण ह्या फुडल्या मिसाक हाजीर जावंक सोदतात तांणी थंयच रावचें आनी ह्या मिसांत जाणी भाग घेतला तांकां वचूंक वाट दिवची. देव बरें करूं. सर्वेस्पर तुमचे स्वामी आसूं सगळे आसूं. आनी सर पदवेदार देव
बाप आणि पुत्र आणि पवित्र आत्मो आमचे आशीर्वाद घालू वचून अंतर करी नासतना सेवा करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे नोवेनाची मागणी आमी सांगातान करुया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझें काळीज सोगलें लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोलो आनी संवसाराक तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोदी मागता. आमची गरजां खातीर हे वेळार आमी मागुया. आमचे ओतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंती ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाकान राव. आमेन.